देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक मोंती सायबिणीच्या फेस्ताक सप्टेंबराच्या 8 तारखेक आमी जेवणच्या त्या नव्या जेवणाचेर करंब करता. ही करंब आमी 2 नमुन्यार करता. एक नारळ वांटून घालून आनी एक नारळ घालनासतना आमी करंब करता. आतां तुमकां हांव नारळ घालनासतना कशी करंब करची म्हणून सुला भायर दाखोवन दिता. हाका जाय अश्यो वस्तू एक व्हडलें तवशें, एक बारीक शिंदुल्लो पियावो, एक तरणी मिरसांग. तुमकां मिरसांग चड जाय जाल्यार घालयेत कित्याक सालादा वांटू खाताना ती मागीर तिखसाण जाता. एक ल्हान कुडको आलें बारीक शिंदून, इल्लीशी कणपीर भाजी, 2 ते 3 टीस्पूनां तितलें आमी शिरको घालचें आनी रुची प्रकार मीठ. आतां तवशें आमी कशें शिनचें पळया. हाचें मूळ काडून तिक्केशें हांगा गश्टी ही एक मुळगा म्हणटात. कालें अशें गश्टिल्यार ताची कोटसाण चलता म्हणून गश्टोवचें. ताची कात काडची. आतां ह्या तवशांत हांगा गिरोप आसा तो तितकेशें आमी काडया कित्याक तातूंत बियो आसात. सगळो बोकरून काडिचें म्हणून ना, इल्लोसो आसा जे पूण तो बियो खावंक मेळनाजो न्ही देखून तितकेशे बियो. तरनो आसल्यार तें काडूंक ना. हांगा तरणे आसा तें काडूंक ना. तितकेशे झून काट म्हणून काडल्यार ताच्यो बियो मात तितकेशे बोकरून काडा. हांगा तरणे आसा, हांगा बोकरी ना पूण हांगा त्यो बियो आसात देखून हांव तितकेशे बोकरून त्यो बियो काडटा. आतां हे आमी तितके पातळ करून शिंद्या. तुमकां एका लेकाचें हळटाच्यो फोडी करीचे म्हणून जाल्यार आनी तुमचें बोट अशें धरा, हांगा अशें कातरा. कितलें जाय तुमकां कळटा धाडा. लो बोट कातर नाकात. आनी इतलेंत जायचें म्हाका, सो तुमकां अंदाज जाता. जागृत बोट अशें धरा, कातरा. जाल्यार तुमकां एकच लेकाच्यो पोडी येता. आमी गीट घाल्ले बरी पळया कितले सुबेत आयलात पळया हांगा. आतां हे आमी एका आयदनाक घालचें. थोडे फुडें तुमकां ल्हान पोडी जाय जाल्यार तुमी क्वॉर्टर करयेत. आमी अर्दें केलां. तवशें एकच लेकार हांवें कट केलां. ताका आतां आमी इल्लेशें मीठ घालून एक 5 मिनटां सोडल्यार पावता. मीठ घालता हांव 1 टीस्पून आसा तो. तिके बरशिया आनी एक 5 मिनटां तें तशेंच सोडा. जाल्यार ताचें उदक इल्लें सुट्टा. पांच मिनटां उपरांत पळयल्यार ताचें उदक सुटून येता. हांगा पळया ताचें उदक. आतां पळया तें कशें उदक सुट्टा म्हणून. तें आमी तिके पिळण काडया आनी एका आयदनांत तें घालया. हें उदक आमी आतां उडया. आमी आतां ताका जाय पुरतो पियावो तिके उक्तो करून घालया.
एक कुडको तवशें कावन पळया, ताका मीठ पावलांगी म्हणून एक समा आसा तें, ताका मीठ घालची गरज ना. मागीर ताका इल्लेशें मिरसांग आमी घालया, सगळी घालीचें म्हणून गरज ना. इल्लेशें आलें, इल्ली कणपीर भाजी, शिरको तुमच्या रुची प्रकार तुमी घाला. मागीर बरें करून भरशिया. करंब रेडी जाल्या. तुम्ही अशीच करा आणि म्हाका तिळशिया तुमच्या किचनान तुम्ही कशी केली आणि हाची रूच तुमकां कशी लागली म्हणून. लायक जालें जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आणि सबस्क्राईब करा. आणि एका व्हिडिओत आमी मेळया. ते दोन सर बाय बाय, टेक केअर.